देवाची जात्रा आयच्या इश्टारांतली ती आमकां 19 तारखेक खबर जातली तेन्ना आमच्या सर्व गोंयचे आमचे भक्तगण पायी देवाचे सगळे आमचे जात्रेक हे जेवणा खातीर आनी जात्रे खातीर उपस्थित आसता। कमीत म्हळ्यार आमचे जात्रेक एक 7-8 हजार लोक वर्सान वर्स जाता तेन्ना सगळ्या भक्तगणाक हांव पायी देवा वतीच्यान सगळे नमस्कार म्हणटा। तशेंच आमचे पायी देवाचें मंदीर नवे मंदीर बांदवाचें तेन्ना सगळ्याच्या भक्तगणां पायी देवाच्या तेंच्या मंदिरात तुमचो हातभाव लावचो। अशें पायी देवाचें मंदीर कमीत म्हळ्यार आमचो एक 50% कंप्लीट जाल्लें आहा तेन्ना आनी अवघ्या एक 1-1.5 वर्सान आमचें कंप्लीट जातलें तेन्ना तुमचें कितें हातभाव लावपा जाल्यार तेन्ना तुमी बेगीन आमची महाजनाक कमिटी कडेन हाडून दिवचें अशें हांव पायी देवाचो अध्यक्ष रामचंद्र तुमी सांगता। आयज आराध्य दैवत जें आसा आनीक जें हाकेक पावणारो अशें दैवत जें आसा पायी देवाचें आयज जत्रोत्सव सुरू जाल्लो आसा। ह्या निमित्यान ह्या देवाचें वैशिश्ट आनीक देवाचें जी प्रचिती आसा त्या मतान तूं कितें सांगपाक सोदता? आज पायी देवाची जत्रा आसात। पायी देव म्हणजे सांग्याचो राखणदार आनी सगळे धर्मीय ह्या देवाक मानतात। तुमचे संकट जर आयले जायत पायी देवा पावले म्हटले जायत जाल्यार देव हाकेक धांवन येता। ही भावना आसा, धारणा आसात आनी हे सत्य आसात। अशें अनेक उदाहरणां हांगचे भावीक लोक सांगतात। हे सगळे धर्मीय आसतात केवळ हिंदू न्ही। आज ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेवपाक हिंदू आसा, ख्रिश्चन आसा, मुसलमान आसात, सगळे धर्म विसरून एक राखणदार रानात आनी देवाचो महाप्रसाद घेवपाक सगळे भावीक हांगा हजर रावल्ले आसात। आयज आमी पळयता सांगेकार जे आसले किंवा बाकीचे जे वाठारांत लोक आसा पायी देवाक हात उखलिल्ले शिवाय हांगा भायर सरना, खंयचेंय काम करना, अशें कितें आसा पायी देवा मदीं? पायी देव हो राखणदार, सांग्याचो राखणदार। केवळ सांग्यातलेच जनता न्ही तर सांग्यार काम करणारे गोंयभरांतले जे सरकारी सेवक आसतले किंवा कामधंद्या खातीर पोटा पाण्या खातीर जे लोक येतात ते पायी देवाक निश्चितपणान धावा घेतात की कसलेच संकट येवं किंवा कामधंदो आसूं किंवा उद्योगधंदो आसूं, नोकरी धंदो आसूं, आरोग्य आसूं, ज्या ज्या वेळार तांकां गरज पडटा त्या त्या वेळार पायी देवाच्या चरणा कडेन नतमस्तक जाताना आपली कामं जाता ही धारणा सगळ्या जनतेमध्ये पसरली आसात। जी भावना अधिकाधिक वाडीस लागिल्ली आसा म्हणून सगळे लोक म्हणतात की पायी देवा चरणा कडेन जर लीन जाले जाल्यार पायी देवा कडेन प्रार्थना केली जाल्यार आपली मनोकामना पूर्ण जातात। ही भावना भक्ताच्या मदीं वाडीस लागिल्ली आसा कारणान पायी देवाची जी धारणा आसा ती वाडत गेल्ली आसात, भक्ती वाडत गेल्ली आसात, भक्तय वाडत गेल्ले आसात। नमस्कार। सांगेचे आराध्य दैवत आनी हाकेक पावणारे असो देव जो आसा श्री पायी देव हेजो आयज वर्धापन दिन आसा आनी त्या वर्धापन दिना खातीर आज 3 दीस जी जात्रा आसा ती मोठ्या प्रमाणात हांगा चलता आनी देश विदेशी म्हणटा अशें किंवा आमचे गोंयचे भायले सुद्दां लोक जे आसा ते हांगा स्पेशली जेवणा खातीर येतात, महाप्रसादा खातीर येतात। तशें मडगांवच्यान मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा येतात महाप्रसादा खातीर आनी जे भक्तगण जे आसा ते वेगळे वेगळे वाठारांक हांगा वचलेले आसात। तेच भशेन हांगा देवूळ जें आसा ते देवूळ जें आसा ते हांगा बांदलें वयता आनी 50% देवळाचें काम जाल्लें आसा। म्हणटनी अशा ह्या देवस्थानाचे सांगेचे जागृत देवस्थान आनी सरकारी सुद्दां कर्मचारी जे आसा ते मुद्दम ह्या दिसाक जे महाप्रसाद आसा तो स्पेशली हो महाप्रसाद हें करपाक खावपा खातीर जेवपा खातीर येतात। आनीक अशी भव्य दिव्य अशी हांगा जी पायी देवाची जात्रोत्सव जो आसा तो प्रसिद्ध असो जात्रोत्सव तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा। इन गोवा खातीर उदय देवकर सांगली। यजामहे सुगन्धिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्। सुगन्धिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्।